सगळ्या प्रसाद हांव स्वागत करता. आज आमची गोवा फॉरवर्डाची एक्झिक्युटिव्ह मिटींग जाली आनी तातूंत कांय डिसिजन घेतले कित्याक आतां हें वर्स हें इलेक्शन इयर, सो त्या खातीर डिसिजन घेतले. आज आमचे बरोबर आसात ऑर्गनायझींग सेक्रेटरी दुर्गादास कामत, आमचे नॉर्थ गोवा प्रेसिडेंट दीपक कळंगुटकर, जनरल सेक्रेटरी आनी चीफ स्पोक्स पर्सन आमचे प्रवक्ता प्रशांत नायक, राजेश कळंगुटकर आनी आमचे ते विकास भगत. आज आमचे डिसिजन जावपाक हातूंत घेतला की आमी आतां मेंबरशीप ड्रायव्ह करतात आनी मेंबरशीप ड्रायव्ह आमी 25 तारीख हो आमी डेडलायन दवरला. 25 तारखेक आमी फॉर्म्स आनी हे सगळे दिवन मेंबरशीप ड्रायव्ह करतले. कित्याक म्हणजे हे वर्स हे इलेक्शन इयर आनी ह्या इलेक्शन इयराक आमकां जाता तितले लोकां मेरेन पावपा जाय, आमगेली ऑर्गनायजेशन वाडोवपा जाय आनी पार्टीची इलेक्शन घेवपाचे दृश्टीन आमकां ती तयारी करपा जाय. सो आमी अशें ठरयलां की काही कॉन्स्टिट्युन्सीक आमी फोकस करतले आनी फर्स्ट फेजीक आमी त्या कॉन्स्टिट्युन्सीचेर भर दवरतले. त्या दृश्टीन ऑल गोवाक आमी मेंबरशीप ड्रायव्ह करतले. दुसरें कशें आसा की आतां जेन्ना इलेक्शन म्हण येतले तेन्ना ह्या गोंयांक अशें हें आसा की मोठ्यो मोठ्यो भायल्यो पार्ट्यो आपल्याल्यो थैली घेवन, जशें गेल्ले इलेक्शनाचे जायते जाणांक आमकां एक्सपिरियन्स आसा आनी तुमकांय खबर आसतलें की एक्सपिरियन्स कितें की मोठ्यो मोठ्यो भायल्यो पार्ट्यो, बंगालच्यो पार्ट्यो, आमच्यो पार्ट्यो थैली घेवन देंवले आनी ते मागीर इलेक्शनाक येवन वोट स्प्लीट करपाचे. हातूंत रुलींग पार्टीचें हें उरता की वोट स्प्लीट करपा लागून काही पार्ट्यो तयारीकच आसात, जे थोडे ऑलरेडी गोंयांक येवन पाविल्ले आसात, थोडे गोंयांक येवपाची तयारीक आसा. अशे दृश्टीन आमी एक स्ट्रॅटेजी दवरपाक पळयता की आमची रिजनल पार्टी हातूंत कशी तग धरतली आनी आमी आमचे कितले मॅक्झिमम निवडून हाडटले. कित्याक कशें जाता की आमी अलायन्स म्हणत रावतात आनी लास्ट मिनीट म्हणल्यार आमी तातूंतूच घोळान उरतात आनी आमकां गेल्ल्या वर्साचो गेल्ल्या इलेक्शनाचो एक्सपिरियन्स आसा की लास्ट मिनिटाक मागीर आमी ना स्प्लीट जावं नाका, बीजेपी येवपा नाका, अशे वेगवेगळे विचार करून आमी फाटल्यान सरूंक जाता. तें ना जावपाक आमी आतांच ठरयलां की आमी इलेक्शनाक फूल स्विंग वचपाचें आनी मेंबरशीप ड्रायव्ह करपाचें. आतां बाकीच्या बाबतींत जे कितें आसा पळय ते दुर्गादास कामत तुमकां. आमचे सिनियर लिडर बाब मोहनदास लोलयेकर, पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी, आणि तुमकां ब्रीफ केलेच. पक्षाचे अध्यक्ष आदरणीय बाब विजय सरदेसाईन मिटींग चेअर केल्ली आणि आमचे पक्षाचे सगळे सिनियर लिडर बाब प्रशांत म्हणा, दीपक, राजेश बाब, विकास अशें हेर वांगडी जे पयर कंटिन्यू चालू आहा मिटींग. सो हे सगळे प्रेझेंट आशिल्ले आनी एक 1.5 वराच्या डिस्कशनान अशें थरर आयलें की मनोरमान तुमकां सांगलां तशें की मेंबरशीप ड्रायव्ह जी आहा ही 25 तारखेच्यान लॉन्च जातली गोवा फॉर्वर्ड पक्षाची. सो ह्या संदर्भात जेन्ना मेंबरशीप ड्रायव्ह लॉन्च जातली, सो पक्षान असो एक निर्णय घेतला युनानिमसली स्टेट एक्झिक्युटिव्हान की जितले आमचे ब्लॉक्स आसात आनी सेल्स आसात वेगवेगळे, ते म्हणत मागीर फिशरमॅन सेल, कल्चरल सेल आनी 2-3 वेगवेगळी जी सेलां आसा ही सगळीं सेलां आमी भितर आयच्यान डिजॉल्व करतात. डिजॉल्व करता हाच्या खातीर की जी मेंबरशीप करता आमी, हो मेंबरशीप करपाचो हेतू म्हणल्यार नवो पूल टॅलंट हाडपाक खातीर संघटने भितर. ऑर्गनायझेशन जर वाडटलें जाल्यार वेगवेगळ्या मतदारसंघातले नवीन टॅलंट पूल आमी हाडूंक जाय, भुरग्यांक वावर दिवंक जाय आनी भुरग्यांक एक प्लॅटफॉर्म दिवंक जाय. तर आमच्या अध्यक्षाचो एक ध्येय आशिल्लें की भुरग्यांक आमी मुखार हाडूंक जाय युथान. सो ह्याच दृश्टींतल्यान हातून आमी डिसायड केलें की जे सेल्स आसा आमचे, जे ब्लॉक आसात, युनानिमस डिसिजन की ब्लॉक्स आनी सेल्स हे सगळे डिजॉल्व जातले. आतां तुमी म्हणटाले कॉन्स्टिट्यूट केन्ना करतात, जेन्ना मेंबरशीप ड्रायव्ह सुरवात जातली जाल्यार नवे टॅलंट पूल्स येवंक लागतले आनी आमचे वेगवेगळे प्रभारी जे आसा काडल्यात मतदारसंघा खातीर. सध्या 12 मतदारसंघा खातीर आमी 12 इंचार्जीस अपॉयंट केल्ले आसात. सो ते मतदारसंघांनी वतले आनी ब्लॉक सगळे जे आसा ते रिकॉन्स्टिट्यूट जातले आनी मेंबरशीप ड्रायव्ह जाल्या नंतर एक कट ऑफ डेट दवरून जे सगळे सेल्स जे आसात, फिशरमॅन सेल म्हणत किंवा कल्चरल सेल, स्पोर्ट्स सेल, हे सगळे सेल्स जे आसा वेगवेगळे लॉयल सेल, हे सगळे आमी रिकॉन्स्टिट्यूट करतले. कारण हे इलेक्शन वर्स आनी पक्षाक भरारी येवंक जाय आनी काम करतल्यांक आमी मुखार हाडूंक जाय. सो हे धोरण आमचे अध्यक्ष बाब विजय सरदेसाईन आज क्लियर मिटींगेन सगळ्यां मुखार दवरले. हे सगळ्यांनी सांगलें हे सारकें आसा, कारण नवे टॅलंट हाडल्यारूच गोंय मुखार वतले, पक्ष मुखार वतलो. सो हे सगळे नजरेक धरून हे सगळे डिसिजन आमी घेतिल्ले आसा आनी मोहनदास बाबान तुमकां जे सांगले. So these are the major decisions taken today. 30 आणि जी स्टेटहूड डे आसा 30 मे त्या पर्यंत सगळे ब्लॉक्स जे आसा हे रिकॉन्स्टिट्यूट जातले. सगळे ब्लॉक्स 30 मे.
Just a 12 opportunity. Huh? Just a 12 opportunity. There are 12 councils which you will come to know when we are declaring it. And where our presence are there, are existing councils with the 7-8, where our existing blocks with it. Our all senior leaders have conveyed to the local blocks just now, before dissolving also, we have taken the blocks also into confidence. So that we will reconstitute. Thank you. हे म्हाका सांग फाल्यां तुमचो सुप्रिमो आहा ताका समज फाल्यां काँग्रेसीन आपयले जाल्यार तुमचो स्टँड कितें आसतलो तुमी सांग सुप्रिमो काँग्रेसीन सो आपयलो जाल्यार तुमी आतां मेंबरशीप ड्रायव्ह करता आमगेलो अलायन्स आहा आमचो अलायन्स ऑलरेडी आहा आनीक अलायन्सा प्रमाणे वतले सुप्रिमोक जर पयलो तर आमी अलायन्साच्या टॉकाक वतले जे कोण येतलो पळय आमचे कडेन उलोवपाक तो त्या हाजेर येतलो प्लॅटफॉर्माचेर अशें न्ही की आमी मुखार आनी तो भाटकार अशें सिस्टम ना समजलो सो आमची पार्टी ही रिजनल पार्टी आमी दवरपाचे आहा आनी सुप्रिमोक जर फाल्यां आपयलो तर आमी त्या टॉक्साचेर सांगले बाबा हे सीट आहा ते इतले दीस भितर आमकां कळपा जाय आमी खंयची सीट तुमी त्या मागता 30 तारखेनंतर आमी 30 तारीख तुमकां लिस्ट आउट आनी ब्लॉक आउट करतले आनी तुमकां कळटलें. कळटले ते इतली सीट आनी इतली सीट आमी सद्याक आमी जे 12-13 धरला आमी ते वाडयतले बी ते कशें पोजिशन आसता पूण सो अशें न्ही की ना आज टॉप करया फाल्यां टॉप करया परत करया अशें म्हणून सांगून लास्ट मिनटाक रावपाचें ना आमगेली तयारी हे इलेक्शन इयर ह्या इलेक्शन इयराक आमी आतां सावन तयारी चालू. There is one question. Yeah. Since you said about regional parties, have you all discussed the prevailing situation with the regional party, which are also in talks with earlier? See, we have discussed about our party. My president has discussed our plans, our thing, how to move forward with our organization, with all our senior leaders here. And there is a vacuum of our regional party. We'll go forward and fill it. And we'll honestly work towards the people of Goa. Thank you.